रामा काणकोणकाराक डिस्चार्ज मेळ्ळो हॉस्पिटलांतल्यान तेन्ना तेणें कांय स्टेटमेंट केलें आनी त्या स्टेटमेंटान तेणें म्हणलें की आपल्यार जो हल्लो जाला तितून आपल्याक जे चीफ मिनिस्टर आसा तशेंच टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे आसा हांचेर दुबाव आसा म्हणून स्टेटमेंट केलो. तितून तांणी जे पुलीस आसा तेंचेरूय हें म्हणलें की तेंच्यांनी जेन्ना आपलो स्टेटमेंट घेतलो तेन्ना तेंच्यांनी आपल्याक विचारूं ना की ह्या फूल एसॉल्टान पॉलिटिशियन इन्वॉल्व आसा काय ना म्हणून आपूण तो स्टेटमेंट दिवना. जे गोवा पुलीस आसा ताजे DGP तशेंच SP north आनी SDPO Panaji जे IO आसा ह्या केसीन हेंच्या रामा काणकोणकारान स्टेटमेंटान म्हणल्या त्या गजालींचेर आयज ह्या गोवा पुलीस आसा तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. रामा काणकोणकर असॉल्ट केस है, इसके अंदर में समय समय पे इन्वेस्टिगेशन की डिटेल आप लोगों के साथ शेयर की गई है. हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद उन्होंने कुछ बयान दिया है क्योंकि उन्होंने कुछ बड़े ही संगीन आरोप लगाए. मैं ये बताना चाहूँगा इसमें काफ़ी स्विफ्ट और प्रॉम्प्ट इन्वेस्टिगेशन हुई है, काफ़ी लोग अरेस्ट भी हुए हैं और जो भी एविडेंसेज आए उसके आधार पर इन्वेस्टिगेशन हुई है. कि हमने इस केस में इन्वेस्टिगेशन बहुत ही स्विफ्टली एंड फेयरली की है. जैसे जैसे एविडेंस सामने आया है हमने इसमें कार्रवाई की है और इसमें किसी भी तरीके का कोई बायस नहीं हमने दिखाया है. जिस दिन हमको इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ था 18 सितंबर को, उसी दिन शाम को 9 बजे के आसपास हमने 5 लोगों को अप्रीहेंड कर लिया था. इसके बाद उनका इंटरोगेशन हमने किया बहुत ही रिगरसली अगले 24 घंटे के अंदर. तो उन्होंने बताया कि 2 लोग और उनके साथ थे, तो आइडेंटिफाई हुए 2 लोग, उनको भी हमने अगले दिन अरेस्ट किया. तो हमने जेनिटो कार्दोजो को भी 21 तारीख को अरेस्ट किया. काणकोणकर जी ने स्टेटमेंट देने से काफी टाइम तक रेजिस्ट किया. डॉक्टर ने ओपिनियन हमको दिया कि he is fit to give statement, but till 2nd of October we were not able to get the statement. Finally on 2nd October our IO was able to get statement in presence of wife of Rama Kankonkar ji and his advocate. The statement was video recorded also और उस स्टेटमेंट में हमने हमको जो चीजें मिली उसके बेसिस पे हमने आगे इन्वेस्टिगेशन की है. Accused, one of the accused, Zenito Cardozo, has filed for a bail before the Honorable Sessions Court, and the same is pending before the court. The hearing of the bail will be heard by the Honorable Court. So we have opposed it. Investigation in this case is conducted or is being conducted on merits. We will try all best to collect the evidence in this, whatever comes. So in this case, Rama Kankonkar has made statement alleging name of some politicians. So during the first, when my PSI Manjunath Naik went to record the statement, these names were not figuring in that. Even we have video recorded the statement of Rama Kankonkar. So now this is an improvement. So we are investigating in that angle also.